Psalm chapter 143 verse 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. हांवें सोलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ, कश्टाकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडायेतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. Psalm chapter 91 verse 1. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर्व पदवेदराच्या सावळेंत वस्ती करता. Psalm chapter 46 verse 7. दळबरसो सरेस्पोर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्रत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताकोवन पावयतलो. तो आपल्यास्तकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकल्लें सत उलयतलो. ह्या शिवाय फुड्यो घडच्यो आसात त्यो संगत्यो तुमकां तो कळयतलो. 2 Timothy chapter 1 verse 7. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हातेर सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हरी एक जी पडकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हे सरेस्पराच्या सेवकाचे सुभाव, म्हज्या वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पोर. दैवीक नियाळाची उतरां. Acts of Apostles chapter 2 verse 7 to 21. आनी निमाण्या दिसांनी हे हांव करतलो म्हणटा देव. सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो प्रेरकत्मो धरतलो, आनी तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतली. तुमची तरणाटी दर्शनां देखतली, आनी तुमच्या म्हाताऱ्यांक सपनां पडटलीं. खरेंच म्हज्या साकरणीचेर सैत त्या दिसांनी हांव म्हजो प्रेरकत्मो धरतलो, आनी ती प्रवाद करतली. वयर अंतराळार हांव अद्भुतां करतलो, आनी सकल्या पृथ्वेर खुणा, रगत, उजो आनी दाट धुंवर हांव दाखयतलो. तवळ सूर्यो काळो जातलो आनी चंद्रेम तांबडो जातलो, आनी उपरांत येतलो दीस सोम्याचो, दीस वर्तो आनी महिमेचो. तेन्ना सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लागतली.